हांगा हेल्थ आसा कुडचडे काकोडा हेल्थ डिपार्टमेंट हांगा लागीं आसा तरी आसतना हेल्थ हांगा इन्स्पेक्शन करता काय ना असो एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता। कारण ही जर दुर्गंधी अशीच जर आनी एक दोन म्हयने जर उरत जाल्यार हांगा मोठी रोगराई पसरून हांगा मोठो रोग जो आसा तो हे बिल्डिंगे पुरत्याच लोकांक न्हू जाल्यार जे सायडीचे लोक जे आसा तांकां सुद्दां तितकोच भंय हो निर्माण जाला आसा। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. नमस्कार, आमी कुडचडे नगरपालिकेच्या भितर आसात आनीक जो आमी रेल्वे गेट म्हणटा ज्या जाग्यार आमी महादेव देवस्थाना कडेन किंवा बांदेकर जो प्रिंट जो आसा त्या प्रिंट हावसा कडेन जेन्ना वयता तेन्ना लेफ्टान जेन्ना बिल्डींग एक मेळटा अशें म्हणटा कुडचडे ट्रेड सेंटर अशे बिल्डिंगे म्हणटात। पूण थंय जर पळयत जाल्यार तेंचो सोपीट जो आसा तो सोपीट ओवरफ्लो जावन गेल्लो आसा आनी गेले कितले म्हयने हो सोपीट भरले कारणान सगळें घाणपाणी जें सांडपाणी आसा सगळें वयर पडलेलें आसा आनी अक्षरशः दुर्गंधीचें साम्राज्य आनी थंय किड्याचे पैदायस जाल्ले आसा, मच्छर हे पैदायस जाल्ले आसा आनी हितूंतल्यान मलेरिया डेंगू सारको जो भयानक रोग आसा तोवूय जावपाची शक्यता आसा। म्हणटरी हेजी जी देखरेख आसा ती कोणी करपाची हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह जो आसा तो उबो जाता। कारण हे बिल्डिंगेक जे आमी म्हणटा कमिटी आसा काय ना अपॉयंट केल्ले आसा काय इंडिविज्युअल प्रत्येक फ्लॅटांनी हे निवळ करपाचें अशेंय हांगा चित्र पळयल्यार दिसता। कारण सोसायटी हे बिल्डिंगेन ना अशेंय समजून येयल्लें आसा। दुसऱ्या येता वयता आसा रस्त्यांनी लोकांक वास जो आसा तो वास सोंसचो पडटा। हांगा हेल्थ आसा कुडचडे काकोडा हेल्थ डिपार्टमेंट हांगा लागीं आसा तरी आसतना हेल्थ हांगा इन्स्पेक्शन करता काय ना असो एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता। कारण ही जर दुर्गंधी अशीच जर आनी एक दोन म्हयने जर उरत जाल्यार हांगा मोठी रोगराई पसरून हांगा मोठो रोग जो आसा तो हे बिल्डिंगे पुरत्याच लोकांक न्हू जाल्यार जे सायडीचे लोक जे आसा तांकां सुद्दां तितकोच भंय हो निर्माण जाल्लो आसा। ताका लागून जाता तितले बेगीन हेल्थ जो आमचो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर जो आसा तेणी येवन हेल्थान हांगा इन्स्पेक्शन करचें आनी खरोखरच कोण हितून जर दोशी आसा तेंचे खरोखर कारवाई हांकां जावपाक जाय। इन गो खातीर उदय देयकर कुडचडे।